ऑपोजिशन खाली उलयता की हे रावंग हा ते रावंग हा ते रावंग हा ते रावंग हा. मृत्यू हो अटल आसा आणि आमकां सोशल मिडियाचेर ट्रेल करूंक शकता, पूण ना, की ह्या देशांत आनी ह्या जगात अमर पडना. दिगंबर कामताची कॉन्स्टिट्युएन्सी जे हिंगासरले सायडीचे स्ट्रक्चर जे ओल्ड पोर्चुगीज गोवन पोर्चुगीज आर्किटेक्चराचे स्ट्रक्चर जे आहा तेंकां ब्लेंड करून बांदपी स्टेट ऑफ द आर्ट काम करपी फिशमॅन प्रभू हो कन्सल्टंट आणि तेच्या वांगडा कॉन्ट्रॅक्टर तृप्ती कन्स्ट्रक्शन. आणि हे काम व्हडलेशें आमी खर्च करूंक ना. 6.5 कोटी 40 लाख इतलेच. पण म्हणून हा की बाबा हे 20 कोटी सुमार म्हणले असतले ना, खाली 6 कोटी 40 लाख. पण त्या पैशांनी खरो उपयोग करपी म्हणजे सारखे हिंगासर चीप दिवन काम करपी आमचे रोहित कदम, आमचे जनरल मॅनेजर बालावलकर न्हू, जे बालावलीकर बसला की हेंच्यांनी प्रॅक्टिकली हिंगासर येवन तेंच्या वांगडा सोनिया आनी आख्खी टीम जी तेंची टीम आहा प्रॅक्टिकली परतून येवन हे काम पळयल्लें आहा, हेचो आढावो घेतलेलो आहा. खंय सारकें जावंक ना जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टराक दाखयल्लें आहा आनी बरी फॅसिलिटी आमच्या जाणट्यांक दिवची म्हणून जे चीफ मिनिस्टरान येवजिल्ले आमचे प्रोविदोरियाच्या मिनिस्टरान जे विजन दाखयल्लें आनी दिगंबर कामतीच्या हितून सारखे पाटिल्ल्यान म्हणजे तेणे सांगलेले आपलो प्रोविदोरिया जो मडगांव आहा तो स्टेट ऑफ द आर्ट जावपाक असो जाल्या उपरांत गोंयांत दुसरे प्रोविदोरिया आहा ते जावचे. म्हणजे मुख्यमंत्र्यान कितें सांगलें हो एक आमी करूया आनी गोंयच्या लोकांक दाखोवया. आनी मिनिस्टरान विजन कितें दाखयलां की आपूण आहा तितले गोंयचे प्रोविदोरियाचे जे जाणट्यांचे होम्स आहा तितले आपूण बरे करपा खातीर चीफ मिनिस्टरा कडेन मागतलो. आनी आमचे GSIDC लिमिटेड जे आहा गव्हर्नमेंटाचे सबसिडायरी हे आमी बांदपाक आमी रेडी आहा. वी वील बिल्ड ऑल दीज old age homes into this standard so that our elders feel that the government cares for them. Our elders feel that we are being cared, we are being taken care, good food, good facility. चलपाक खातीर हिंगासर बरी व्हडली सोय केल्ली आहा. म्हणजे तांकां सकाळी फुडें सांजे जेवण जालें काय बरें चलपाक जाता. म्हणजे yet in the city but they can walk inside where there is shelter, there is no rain. म्हाका दिसता असली फॅसिलिटी स्टेट ऑफ द आर्ट जे आमी केल्ली आहा फक्त प्रमोद सावंताक हांव देव बरें करूं म्हणूंक सोदता. आनी तेणें हें काम फुडें व्हरचें कित्याक आख्खे गोंयांत डेव्हलपमेंट चालू आहा. ऑपोजिशन खाली उलयता की हे रावंग हा ते रावंग हा ते रावंग हा ते रावंग हा. आनी आमकां सोशल मिडियाचेर ट्रेल करूंक शकता, पूण ना, खऱ्यांनी नॉर्थ ते साउथ जे डेव्हलपमेंट चालू आहा प्रायम मिनिस्टराचे विजन जे आहा हें आयज गोंयांत आमकां दिसता. जे हायवे आसूं और रावणफोंड ब्रिज आसूं आमचे GSIDC आतां म्हाका दिसता बाय ऑक्टोबर आमी परतून येतले हिंगा अंडर द लिडरशीप ऑफ आवर दिगंबर कामतजी. हो रावणफोंड ब्रिज हो कंप्लिशनाक म्हाका दिसता आनी 3 months बाय ऑक्टोबर वी वील इनॉग्रेट इट. तो इतलो बरो ब्रिज जातलो की लोक पळयतच उठतले की मारगांव सिटीन जे डेव्हलपमेंट दिगंबर कामतीन चालू केला ते नोव्हेंबर पासून कितकीशीच इनॉग्रेशन. आता आमचे एक आश्रम जो अत्यंत महत्वाचो असता तो म्हणजे वृद्धाश्रम. जेन्ना मनीस जाणटो जाता तो कितलोय पैसेकार आसत, कोणी आसत, ऑफिसर आसत किंवा पॉलिटिशियन आसत, कोणी आसत, जाणटेपणांतल्यान सगळे जाण वतात. मृत्यू हो अटल आसा. हे महाभारतात युधिष्ठिरान एक राजाक सांगितले की ह्या देशांत आनी ह्या जगात अमर पडना. पूण वृद्धाश्रम जेन्ना मनशाक जेन्ना जाणटो जाता तेन्ना तो कशे पद्दतीन जगता. आज समाजाची परिस्थिती कितें आसा. आज भुरग्यांक बापाय कडेन आवय कडेन पळोवपाक टायम नासता. थोड्यांची भुरगीं अमेरिकेक आसा, थोड्यांची भुरगीं जर्मनीक आसता, आनी कितें आसा. बापूय जाणटो जालो, दुयेंत जालो, ताका पळयतलो कोण. तो म्हणटा आपूण जाल्यार पयशे दिता पूण कोणें तरी ताका पळोवपाक जाय. हांवें खुबश्यो अश्यो केसीस पळयल्या की तांचे भुरगे सगळे आज बऱ्या पोजिशनाचेर आसा.
घर तांचे बंद आसता पूण आवय बापाय ते खंय तरी वृद्धाश्रमाक घालता. आमच्या शास्त्रांत पयलीं अशें नाशिल्लें. वृद्धाश्रमाक खंय तरी वृद्धाश्रम जातले आनी खंय तरी वेगवेगळ्यो संस्था जातल्यो आनी जाणटेल्यांक दवरतले अशें घर सगळें व्हडलें आसतालें. आनी घरांत प्रत्येकाची केअर कोण जाल्यार जॉयंट फॅमिली आसता. आतां जॉयंट फॅमिली ना. आवय बापूय भुरगो आतां आवय बापायचे भुरग्यां तुगेली भायर गेली जाल्यार आवय बापाय थोडे जाण व्हरतात भायर. सामके जाणटे जाले बॅड रिटर्न जाले जाल्यार कितें करतलो. आनी म्हणून बरें सरकाराचें कर्तव्य आसता जितलें आमी भुरग्यां खातीर काम करता, भुरग्यांक जॉब दितात, बायलां खातीर महिला शक्तीचें काम करता, तितल्याच नेटान वृद्धां खातीर काम करप हें बरें सरकाराचें कर्तव्य आसता. आनी त्या कर्तव्याक डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा सकयल आशिल्लें सरकार आनी प्रोविजनाचो मंत्री सुभाष शिरोडकर हांचे नेतृत्वा सकयल आशिल्लें प्रोविजन खातें हें खंयच चुकूना. आनी अत्यंत बऱ्या पद्दतीन हें काम तांणी केल्लें आसा. तांचे जिवन बरें रावपाक जाय. म्हणजे हांव हांगा येवपी हांव वाडदिसाक सुद्दां हांगा सदांच हांचे खातीर जेवण दिता दनपारचें लंच आनी हांव तांचे बरोबर जेवता. कितलीं वर्सां जालीं आनी हांव त्या वातावरणांत पळयतालो. आज हांव जेन्ना काम चलता आसतना आयलें तेन्ना हांवें तांचे इंजिनियराक सांगलें की हें एक बऱ्यांतलें बरें काम जातलें. हांव मायकल म्हणटा तो तसो लक्की खरो. मायकलान पयलीं चार घेतला हालीं. पयली बिल्डींग ताणें आमची आयकॉनीक बिल्डींग इनॉग्रेट केली आमी सेंट्रल मिनिस्टराक हाडून कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साची मांडवीचे तिराचे. वन ऑफ द बेस्ट बिल्डींग इन द स्टेट इन द कंट्री म्हटल्यार जाता. बिल्डिंगेच्या वयर गेल्यार तुका सगळें पळोवपाक मेळटा. दुसरी बिल्डिंग ही आज इनॉग्रेट केल्या. ही सामकी अत्यंत बरी बिल्डींग. हांगा कोण रावून गेल्या तुमी रावताले बरें हांगा पळय फरक कळटा बरें. सामकी कारण आज समाजा भितर आमची नीतिमूल्य जी आसा तो ताजो नाश जायत आसा. आनी प्रयोजनाची अशी संस्था आसा जी संस्था जवळ जवळ 250 सुमार लोकांची देखभाल घेवपाची, तांची घरांतली देखभाल घेतली वतना तांची शुश्रूषा करपाची, तांचो सांबाळ करपाचें काम हांगसरले डायरेक्टर ताजे वडील सगळे सहकारी करतात. आनी म्हणून तुमकां सगळ्या मना पासून देवळ करूं म्हणटा. हॉस्पिटलाचें काम वेगळें आसता आनी हांगसरले ह्या हातूंतलें काम वेगळें आसता. हॉस्पिटल आसात आमची PSC आसा थंय काम करप वेगळें. पण हांगसर प्रयोजन भितर जे आमचे वृद्धाश्रम आसात आमचे बाकीचे आश्रम जे आसात तातूंत ते काम करप, त्या लोकांची देखभाल घेवप, सेवा करप हें खूब म्हत्वाचें आसता. आनी म्हणून हांगसर सगळो स्टाफ जो आसा पळय तांच्या मना पासून देवळ करूं म्हणटा. आनी त्या बरोबर डॉक्टर प्रमोद सावंत जेन्ना ही इमारत थोडी मोडिल्ली आनी आदला फाल्यां पडटलें म्हाका दिसता कितें 10 वेळा म्हजे विनायकाक आयलो सांगपाक सर कितें तरी करून करपाक जाय. आनी आमी तें प्रपोजल मुख्यमंत्र्या कडेन गेले आनी तांणी म्हटलें पयशांची अडचण ना ते करून घेया सांगलें आनी GST सांगलें. आनी त्या नुसार तांणी जवळ जवळ 6.5 कोटी रुपया ह्या इमारतीक पास करून घेतले आनी ते पयशे खर्च जाल्ले आसा. हांव पळोवन खूब खुशाल की बरें सुंदर पद्दतीन कन्सल्टंट जो आसा पळय ताणें खंयच कमी पडपाक दिवना. खाणे जावं, फ्लोर जावं, भितर रूम्स जावं हे सगळे बरे पद्दतीन ताणें सगळे हांगसर बारीक लक्ष दिवन आनी कॉन्ट्रॅक्टरान तें काम करून घेतलें. आमच्या बद्दल मायकल तुजी टीम बरी स्ट्रॉंग आसा. भागावकर वगैरे हांकां सगळ्या घरा पासून देव करता म्हणटा की बरें सुंदर अशी काम आमचो बाबा रमण काम म्हणटालो GSIचें एक बरें काम आसा म्हणून. आनी GSIचें अशें हे कामा बरोबर हांवें दुसरे 2 काम पळयल्यात ते म्हणजे म्हजी शोरड्याक 3 तांची कामां बरे पद्दत चलता. काल हांव व्हराक गेलो एक हॉल बांदतात थंय जवळ जवळ 900 लोक बसपाचो. हांव काल पळोवपाक गेलो बरें सुंदर काम जाल्लें आसा. ऑफकोर्स ताका आनी जवळ जवळ 1-1.5 कोटी खर्च जाता. तो रात लावन बरें सुंदर हॉल जातलो. हो परिसर आसा पळय म्हणजे एक बंगलोच म्हणल्यार जाता. हे घर जें आसा पळय हें बंगलोच सारको सारको आनी ह्या पद्दतीन हांगसर लोकांक उपलब्ध करून दिल्लें आसा. आनी त्या बद्दल हांव आमचे मुख्यमंत्री तांच्या मना पासून देव करी म्हणटा आसतना की हांगसरल्या सगळ्या स्टाफा कडेन विनंती म्हजी हांगसरचे लोक रावले जवळ जवळ 200 त्या लोकांक कितें करपाक जाय. आय बिलोंग टू दीस, आय बिलोंग टू यू एंड यू बिलोंग टू. हे बिलोंगींग जे आसा खूब म्हत्वाचें. आमी तुमची आनी तुमी आमची. लक्षात घ्या भिंती उलोवंक शकनात, फ्लोर उलोवंक शकना, वयलो रूफ तो उलोवंक शकना. मनशा कडेन उलोवंक कोण शकता, भावना व्यक्त करूंक शकता, आदर व्यक्त करूंक शकता कोण जाय मनीसच. आनी त्यामुळे हांगसर स्टाफ जो आसा पळय खंयच कमी पडून आतां पर्यंत आनी लोकांनी पडची ना.
अशा प्रकारची ग्वाही देतात. आणि नाही फक्त एक मडगावचेच वृद्धाश्रम, आमच्याकडे सगळे तुमचे गांवठीच्यान सावथाक 4 आसात वास्कोच्यो आणि नॉर्थाक 6 आसात. तर तातूंतले आमी आनी 2 घेवपाक पळयतात. हांव बाबा ते लोक विनंती करतात, हांव जातीतले बेगीन प्रपोजल धाडटा. एक तुगेले कलंगूट ते सायडीन आसा, तर जातीतले जातीतले बेगीन तेही बांदून घेवपाक पळोवया. सुरवात तरी करूया, जेणे करून मुखारी वर्स 10 वर्सां भितर तेही बी पूर्ण जातले आनी लोकांक बरो आश्रय मेळटलो. लक्षात घ्या, ही आमची संस्कृती. कालच्यान पयलीं 1000 वर्सां पयलींची. आणि म्हणून आमचे जुने ग्रंथ जे आसात न्ही, त्या ग्रंथा भितर वृद्धाश्रम 4 आश्रम बरयतात. आमच्या ग्रंथा भितर 4 आश्रम बरयतात. आणि ते 4 आश्रमांतलो एक हो वृद्धाश्रम. आणि वृद्धाश्रम उतर ज्या पयलीं त्या आकाशी ओल्ड एज होम ओल्ड एज न्ही, हे जवळ 1000, 1500, 2000 वर्सां पयलीं आमच्या जाणटेल्यांनी ते बरोवन दवरले आसा. ती आमची संस्कृती. आयच्या दिसा निमित्तान तुमकां सगळ्यांक बरे खुशालकायेचे आरोग्य मेळुये, जीवन मेळुये आणि बरे आरोग्य मेळुये अशें मागता. आणि मिटिंगाचें उतर सोंपयता. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.